हांव 7 नंबर वार्डाचो। आम्ही खूप फाटी आमच्या पंचाकडे गेल्ले। गेल्याच पावसान हांगा 2 जाणांचे रिटर्निंग वॉल पडलेले। खूप लुकसाण जाल्लो। आमी ताका मेळपाक गेल्ले, आमी ताका सांगलें अशें प्रॉब्लम जाला। तो ना आमकां तोंड दाखोवना, ना तेणें आमकां काय आश्वासन सुद्दां दिवना की आपूण येवन बाबा पळयता तेंचे कितें दिता आपूण, तें सुद्दां ना। खूप फाटी आमी उदक भरता म्हणून आमच्या ते मातशें गटर खण म्हणून अशें दाखोवपाक गेले, तेंय आमचें कांय करूना। आमची फक्त मागणी इतलीच आसा की आमचे रोड जावपाक जाय, आमची गटरां जावपाक जाय। आमच्या लोकांक हें ना, पायरो ना चडपाक, घरा कडेन येवपाक। आनी हांगा वयर आमच्या देवळा कडेन लोक आमचे बॅरलां धरता रोडार। हे आमची इतलीच मागणी आसा, रोड आनी उदक आनी लायट हे सगळें आमकां पावचे। हे आमकां आमी तेंच्या बोल्साच्यान घाल म्हणना, जे तांकां आमी निवडून हाडला कामां करपाक, ते आमची कामां तेंच्यांनी करून दिवचे। नंबर वार्डाचे सगळे लोक हांगा जमल्या आनी आमी हांगा एक आमचे धडाडीचे उसगांव पंचायतीचे पंच मनीषा उसगांवकाराक स्पेशल आमी हांगा इन्वायट केल्या की आमच्या ह्या वार्डाची परिस्थिती पळोवपाक। कारण ते धडाडीचे अशें काम करता की ताका तशें कोणूच लागना, कळ्ळें, उलोवपाच्या बाबतींत आनी काम करपाच्या बाबतींत। म्हणून ताका आमी स्पेशल ताका आपयलां की हे परिस्थिती सगळ्यांक दाखोवची म्हणून। आनी मेन म्हणजे कितें, पंच हांगा जो विलियम मास्कारेन्हस जो निवडून येयल्लो ताणें आजून तोंड दाखोवंक ना हांगा, म्हणून ताका स्पेशल हांगा आपयलां आमी। दुसरें, तेजी बायल बॉब मारता रस्त्यांचेर, अशें करता तशें करता, हें करता, बॉब मारता, काम कांय करिना। फक्त खंयच्या मिनिस्टराचें नांव घेता, कोणच्या आनी कोणाचें नांव घेता। आमच्या मनीषा उसगांवकाराचे, आमची आतां ही सून न्हू मनीषा उसगांवकर, तिजें नांव पाड करूंक सोदता ही। वॉर्ड नंबर 4चे पंच तशेंच काँग्रेसीचे जनरल सेक्रेटरी आज हे लोकांनी म्हाका हांगा आपयले। कित्याक आपयले, खरेंच ते लोकांची वॉर्ड नंबर 7 हे वॉर्ड नंबर लोकांची खरीच काकूट। कित्याक तांचे कशें जालें, तांचो एक रिजर्व जालो दुसरो 6 नंबर म्हणून तो पंच आयलो 7 नंबराचेर बसलो। ताच्या बायलेन आनी त्या पंचान हांगा पळय लोकांक आश्वासनां दिली। लोकांक दिसले की बाबा हो पंच निवडून येतगीर खरेंच ह्या वाड्याचो विकास जातलो, हाजेर ताका लोकांनी मतं मारली आनी निवडून हाडलें। हे वाड्याच्या लोकांचे दुर्दैव इतलें काकूट दिसता सांगपाक की ज्या दिसा तो निवडून आयलो ताज्या ते आज पर्यंत तांणी पांय दिवना वॉर्डान। अशें लोक आतां येतगीर सांगता की त्या मनशान, त्या पंच मेंबरान हांगा पांय दिवना, डेव्हलपमेंट कांय जावना। आतां तुमी पळयलां आसतलें रस्त्यांची अशी दुर्दशा जाल्या आनी गटर कशें हांगा वयल्यान पळय देंवता उदक, तें कोण ससता तातूंत सगळो चिखल, हे लोकांक बाबड्यांक नाका जाता। The voice for Coin.